The Kojagiri MCLF Cooperative Multi-Purpose Society Limited. मॅडम तुमका आम्ही योगदान दिले का हे असा दिसलं परीक्षिका गोमानिस्तर रजनी धारगळकर योगदान भेटोचो पण ही समाजसेवा करता असताना समाजाचे आणि दर एका मनशा भितर त्यांच्या काळजात एक वेगळ्या तरेची आपुलकाय निर्माण करपी समाज सेवेंतल्यान आपले नाव व्हड करता असतानाच आपल्या वाठाराचे आपल्या म्हालाचे नाव व्हड करपी आणि सदांच समाजातल्या दर एक घटकाक मुखार काडपी म्हळ्यारच आमचे मुखेल सोयरे पेडणे मतदारसंघाचे आमदार उदरगतीचे दुसरे नाव म्हळ्यारच गोमानिस्तर प्रवीण जार्लेकर या खिणात नेटान ताळयो मारया तांच्या खातीर तांच्या आशिर्वादान तांच्या उर्बादायी उतरांतल्यान आमी मुखार वता म्हाका तांच्या सेल्फ हेल्प ग्रुप तोरशा
परब हांगा आसा भोमानेस्त शिवानी परब जाल्यार तशेंच 3 उमेद वाडोवपी इनामाय हांगा आसा. पयले उमेद वाडोवपी इनाम 3000 रुपया, दुसरे उमेद वाडोवपी इनाम 2000 रुपया आणि तिसरे उमेद वाडोवपी इनाम 1000 रुपया. एकदा आयोजकां खातीर ताळयो मारूया कारण म्हत्व म्हळ्यार पेडणे मतदारसंघाच्या आमदार भोमानेस्त ताळयांचो आवाज उणो जाता नेटान ताळयो जावनी कारण आमच्या खातीर आनी समाजान कितें तरी वेगळें करपाची आशा आनी इच्छा आशिल्ल्यो ह्यो वस्तुऱ्यो. फुडले सुवातेर आमी नाचेली येवकार दिता भोमानेस्त कोजागिरी जोड सचिव बबिता परब. तशेंच कोजागिरी उपाध्यक्ष प्रशांती कुडाळकर आमच्या मदीं उपस्थित आसा. तांकांय आमी मानान माचयेर घालतात. तशेंच आमी येवकार दिता आमच्यो सिनियर ज्येष्ठ CRP कोजागिरी भोमानेस्त समीरा गाड. तशेंच नाका मॅडम तुमी आपली बसका घेवची. फुलांचो आनी भेटवस्तू भेटोवन तांकां येवकार दिवचो. नेटान ताळयो जावनी. खरें तर काळजांतल्या मनांतली भोमानेस्त शिवानी परब तांचे खातीर ताळयो जावनी. तांच्या ही सुंदर अशी फुडले सुवातेर मागता सुखदा दर एक अस्तुऱ्याक मुखार हाडपाक समाज सेवेंतल्यान एक आगळी वेगळी खाशेली वळख समाजान निर्माण करप आनी ही वळख दवरता आसतना सदांच मुखार वचपाचो हावेस तकल्यान दवरप भोमानेस्त तांच्यानी ही सुवाळो काम करप आनी आयज ही जी आर्ट एंड कल्चर हांच्यानी आयज आमचो CLF कोजागिरी MCLF कॉर्पोरेशन मल्टीपर्पज सोसायटी तांकां आयज बरें बरो प्रोग्राम हांगासर तांकां उपस्थित करपाक आयज दिल्लो आसा जो गव्हर्मेंटा तर्फे आयज हांगासर जाल्लो आसा. आनी तेंच्यांनी आयज सांगलेलें आसा कितें फर्स्ट टायम एक पेडणे हांगासर तांकां हो प्रोग्राम घडोवन हाडोवपाक मेळ्ळो. ताका लागून आयज सगळे जाण हांगासर जमलेले आसा. आयज हांव सदांच जो महिला मंडळ आसा तांकां सदांच सपोर्टिंगाक फुडें आसता. सो आयज तेंच्यांनी उलोवन दाखयल्लें आसा जे आयज महिला म्हाका दिसता तुमची पेडण्याची खूब फुडें आसा आनी अशीच ती फुडें वयची. आनी खंय सपोर्ट जाय जाल्यार म्हाजो सपोर्ट तांकां सदांच आसता आनी हेज्याय फुडें आसतलोय बी. तशेंच आयज खूब उमेद दिसली तेंच्यांनी खुबश्या गांवांनी ट्रॅवल केलें. जो आयज आमचो पेडण्या म्हणटा ती कलाकारांची खाण ही खऱ्यांनीच कलाकारांची खाणूय दिसता जे आयज आमची कला हांगा सादर करपाची आसा. जे आयज आमचे पेडणेकार सगळीं जाण महिला आनी खूब उमेद दिसता जे आयज महिलांक खूब आमच्या जे मनशाच्या भितर एक भंय आसता तो आयज भंय भायर गेल्लो आसा तेंचो आनी ती फुडें सरलेली आसा. तशीच तेंच्यांनी फुडें सरोन जे आयज आपल्या फॅमिलीक सपोर्ट आयज दिता आनी खूब बरें दिसता जेन्ना महिला खंय तरी आपल्या स्वताच्या पांयाचेर उबी रावन आपल्या फॅमिलीक सपोर्ट दिता. आनी खऱ्यांनीच सपोर्ट दिवपाची आतां गरज आसा. तुमकां खबर आहा ही म्हारगाय आतां खंय पावलेली आसा. ताका लागून ह्या म्हारगायेक लागून जी महिला आयज आपले स्टेप घेतलेले आहा खऱ्यांनीच बरें घेतलेले आहा स्टेप. आनी तेंच्यांनी अशीच फुडें सरोन जे आपल्या पांयाचेर कशी उबी रावन तेंच्यांनी आपले स्वताचें घर कशें चूल कशी चलोवची हे तेंचो विचार खूब बरो आसा. अशीच तेंच्यांनी सगळ्यांनी फुडें सरची. आनी ज्या गव्हर्मेंटाच्यो तुमकां चडशे स्किमी मेळटा त्यो स्किमी तुमी घेवन तुमचो फुडें बरो जावचो तो विचार करून तुमी फुडें सरची. आनी जे आयज तेंच्यांनी सांगलेलें आसा तुमकां ऑफीस म्हणनाका तुमकां हांवें ते दिसूच ऑलरेडी तुमकां मिटींग घेवन ऑलरेडी सांगलेलें आसा. तुमकां कितें मनाक दिसता तें तुमी सांगात हांव तुमकां दिवपाक ते रेडी आसा. जे आयज तुमी फुडें वयतले जाल्यार तुमकां फाटल्यान बॅकींग जाय जाल्यार म्हाजें बॅकींग तुमकां सदांच आसतलें आनी हेज्याय पयलीं दिल्लें आसा आनी हेज्या फुडेंय बी दितलो.
तशेंच आयज तेणी सांगलां आपल्याक प्रोजेक्टर जाय. तो प्रोजेक्टर हांवें फास्ट तुमकां एवेलेबल करून दिता. ज्यो ज्यो गोश्टी तुमकां घरांनीच गरज आसा त्यो गोश्टी दिवपाक हांव तुमकां सदांच फुडें आसता. तेका लागून म्हाजो एक तुमकां रिक्वेस्ट आहा. आतां थोड्या दिसांनी इलेक्शनूय आहा तेंय खबर आहा. पयलींच हांव उलयल्लो. आतां पेडण्यान हळमी खूब येत आसा, हळमी जायत आसा. तेका लागून तेंचेर लक्ष मातसो दवरचो न्हू. जे आयज आमी काम कितें करता, आमी सरकारान आहा. सरकारान आसून दुसरे येवन खूब कितें कितें सांगतात ते कानार घेवचें न्हू, लक्षांत घेवचें न्हू. तुमकां कितें जाय आनी कितें नाका तें म्हाका सांगचें. हांव सदांच फुडें आसतलो तुमकां दिवपाक आनी सदांच तुमची कितें आसा पळय तें हांव सक्सेस तुमकां खंयच्या हितून तुमी जातली पळय तेतून हांव तुमकां करपाक फुडें आसतलो. तशेंच म्हाजें आयज सगळ्यांक हें आहा कितें हो प्रोग्राम बऱ्यान बरो हांगासर जावचो, जो आयज हांगासर तुमी सगळ्यांनी ह्या प्रोग्रामाक लागून बऱ्यान बरी मेहनत घेतलेली आसा. त्या मेहनतीचें फळ तुमकां हांगासर मेळचें. आनी हांव म्हाजें भाशण हांगाच थांबयता. देव बरें. आयज कोजागिरी MCLF कॉग्नेटिव्ह मल्टीपर्पज सोसायटी लिमिटेड यांच्या जोड पालवान आर्ट एंड कला डिपार्टमेंट आयज आमी गोवन फोक डान्स कॉम्पिटिशन हे पेडण्या मर्यादीत दवरलेलो आसा. आनी ह्या कार्यक्रमाक आमच्या मदीं आमचे माचेर उपस्थित आसा आमचे पेडणे मतदारसंघाचे लाडके आमदार श्री प्रवीण सर आलेकर यांचे हांव मना काळजांतल्यान धन्यवाद म्हणटा की सरान जायत्या वेळार खूब सपोर्ट दिलो आसा महिलां खातीर. आनी आमचो आयचो जो गोवन फोक डान्स ऑर्गनायज केला त्याच्या खातीर सुद्दां सरांनी आमकां खूब मोटिवेट केला. आनी तेंच्यांनीच सांगलां की हो आर्ट एंड कल्चरासून तुमी एक प्रोग्राम करा म्हणून. आनी आमचो जो आयचो गोवन फोक डान्स आसा हो आमी कोजागिरी MCLF पासून फर्स्ट टायम ऑर्गनायज केला. सो हांव फर्स्ट टायम म्हणटकूच खंय ना खंय मातशें चुकतलें, तूं मातशें क्षमा करपाचें सगळ्यां कडेन मागता. तशेंच माचेर आमच्या मदीं उपस्थित आसा आमचे BPM स्वागत करता, मना काळजासून स्वागत करता. CLF आमचो 3 वर्सां जालो स्थापना जाली CLFची 2022 नोव्हेंबर 2022. आनी आमी विजनींग घेवन ट्रेनींग घेवन हे CLF कसो फुडें व्हरपाचो हेचे आमकां बरे भशेन ट्रेनींग जाल्लेलें आसा. पण CLF जावच्या पयलीं CLFचे जे मूळ आसा ते आसा SAG मेंबर्स. SAG आमचे स्टार्ट जाल्यार 2017-2011 सुद्दां आसतले. आनी त्या काळान जे SAG ग्रुप्स आसले ते कॉर्पोरेट टायप अशी चलयताली. जेन्ना 2017 आमची स्त्री शक्ती GS एवेरामा अंडर जेन्ना स्त्री शक्ती स्थापना जाली तेन्ना जे SAG आसा तेंचे विवो विलेज ऑर्गनायझेशन म्हणून प्रत्येक पंचायतीन स्थापना केली. जेन्ना विवो घडपाचो आसलो तेन्ना धारगळचो कल्पतरू ग्राम सेवा संघ हो विवो जो आसा तो फर्स्ट विवो पेडण्यान जाल्लो. सो तेच्या उपरांत आतां 11 पंचायतीन आमचे 19 विवो तयार जाल्ले आसा. आनी प्रत्येक विवोन जे आसा ते SAG आसा ते 16-12 अशें म्हणजे 10च्या वयर SAG मेंबर्स आसा. पेडण्याचे प्रवीण भाई तशेंच आमचे सगळी CLF कमिटी CLF चेअरपर्सन सिनियर CRP तशेंच आमचे सर्वदा BPM आनी स्नेहा तशेंच सगळे भरगच्च व्यासपीठ आनी आमची CRP तशेंच आमची आयज लोककला सादरीकरण करतले सगळे आमचे पार्टिसिपंट तशेंच सगळे आमी हांगासर आयज कमी उपस्थिती दिसता. सर म्हणटलो कितें कमी उपस्थिती म्हटल्यार आमच्या कमिटीन तांकां प्रत्येक टायम दिला की अमके टायमार तुमी येया. कित्याक शेवटी आमी बायलां आसा, बायलांक आमकां सबंद दीस हांगासर रावंक जाय म्हणजे सगळे एडजस्टमेंट करून येवंक जाय. तेका लागून एक ग्रूप येतलो तसोच. तशेंच इनॉग्रेशनाक जरी कमी उपस्थिती आसली जाल्यार आमचे क्लोजिंग सेरेमनीक चड उपस्थिती आसतली. तशेंच आयज उलोवपाक खूब दिसांनी संदी मेळ्ळी हांगासर. मायक हातीन घेतल्यार म्हाका दिसता 3 वर्सां जालीं अशें दिसता म्हाका. म्हणून तरी पूण आमच्या बायलांक लागून एक उलयनशें दिसता. कित्याक जेन्ना CRP काडटना एक बायल फुडें येनासली हांगासर
फुडें काडटा आसतना एक केसेजीन 10 मेंबर काडटा आसतना आमकां तेंच्या घरान वचून तेंकां तेंच्या घोवाक सांगून तेंकां भायर काडची पडटाली. अशी परिस्थिती त्या टायमार आसली. पूण आतां अशें ना की आतां शिवानी हँडल करता करता बायलांक नाका शिवण जाता, कित्याक राग येतात सगळीं. म्हाका व्यासपीठ जाय आनी तुका व्यासपीठ जाय अशें. म्हणजे आयज CLFाचें मोठेपण सांगतना खूब उमेद दिसता की आयज CLFान हो अरेंजमेंट केला सगळो प्रोग्रामाचो. हो म्हाका दिसता एक म्हाजें तरी स्वप्न आसलें की असो प्रोग्राम आर्ट्स एंड कल्चरान आमकां दिवचो कसो. पूण आयज आमच्या आमदारान खूब तांकां पाठिंबो दिलो. तेंचे कडेन आर्ट्स एंड कल्चर डिपार्टमेंटा कडेन रिक्वेस्ट केली आनी आमकां हो प्रोग्राम हांगासर उपलब्ध करून दिलो. कित्याक आमकां एकजूटपणा एकठांय येवन जर कितें काम करीत जाल्यार समाजात एक वेगळी चळवळ घडोवपाक शकता. आणि आयज ह्यो वस्तुऱ्योच आयोजक आसा आनी जातूंत सर्तक म्हणून जे वांटेकार जातात त्यो बी सगळ्यो वस्तुऱ्यो आसा. हांगा सर्तक सुद्दां पाविल्ले आसा. तांचे खातीर नेटान ताळयो मारून तांकां उलोवपाक मेळटा. आणि ह्या सुंदर सुवाळ्याक सगळ्या वस्तुऱ्यांक सदांच मुखार काडपी, खंयच्याच गजाली केन्नाच ना म्हणपी आनी खास करून बायलेन सशक्त जावपाक जाय अशें जाचें सपन आसा ते म्हळ्यारूच आमचे मुखेल सोयरे भोमानंदी प्रवीण आल्लेकर सर. तांच्या खातीर ताळयो जावं. सदांच तांचो विचार असो आसा की बायल जर सशक्त जातली जाल्यार हो समाज सशक्त जातलो आनी सदांच बायलांक तांचें फुडारपण करपा खातीर मदत करपी आमचे भोमानंदी आमदार सर तुका काळजांतल्यान आमी ह्या कार्यक्रमाक येवकार दिता. कार्यक्रम पेटना तुम्ही जायती जाणां तांकां वळखता कारण दिवाळी चवथी वेळार खास करून बाजार आयोजीत करप म्हळ्यारूच विक्री खातीर सामान तशेंच प्रदर्शन भव्य दिव्य अशें आयोजन करपा फाटल्यान तांचो भोव वांटो आसा. इतलेंच न्हय तर ताचे फाटल्यान भलायकी शिबिरां आनी भलायकी शिबिरां घेता आसतना वेगवेगळ्यो पाककला सर्ती बी त्यो आयोजीत करतात. आनी हाचेर खूब उमेदीची आनी भोवमानाची गजाल म्हळ्यार गोंय सरकाराचो सरस हो सुंदर असो उत्सव जाता. ह्या सुवाळ्याक फकत गोंयांतच न्हय तर गोंया भायर हेर राज्यांनी सुद्दां सक्रियपणान वांटेकार जावपी ही कोजागिरी संस्था एकदा आयोजकांक एकदा नेटान ताळयो जावपाक जाय. आनी आयज तांच्याच संकल्पनेंतल्यान ही पयली गोवन फोक डान्स कॉम्पिटिशन ही सर्त धन्यवाद म्हणटा की तेणी आयज ह्या CLFाक हो इतलो मोठो चान्स दिलो की तेणी एक इतलो व्हडलो प्रोग्राम अरेंज करपाक. CLF करता पण आयज हो प्रोग्राम खूबच व्हड आसा. आनी तेच बरोबर सगळ्यांक CLFच्या OBs जी खूब तेमी ह्या प्रोग्राम अरेंज करपाक खूब काम केलें.